का तो समझेगा वो आया था करके। नाम बोलो उसका, नाम क्या है? वो नाम किधर बोलेंगे? तो क्या लुगापासून त्यांनी इकतो घेऊन बेस्ट दिल्लो होय तांका पायार पाया वाट ती पाया वाट आलो सर पहिली आमका गव्हर्नमेंट दिसत तेको पेपर पासून नाही त्याचे सगळे डॉक्युमेंट आमको आहे टिल टुडे वी हॅव द प्रोसिजर ऑफ दिस तुम गेलेले ते तर तुमका कळवा जाय ते तुमका आयटी पाटे सगळी फीचर खबर असना त्या वयल्यावर सांगताय तुमका पेपरावर ती एरिया तेको नाच काच रेल्वे पुलिस आहे प्रोसिजर गोवा पुलिस नो त्यांची फायदे त्यांनी कालो होते आम एक महिनो कोणती घर बांधिले ओय आयन मुझे हातीन बस चिमिड आम काढली मार पडले या पडला आणि हे 10-5 मिनिट उडे पाणी बांधून दिलं मी आमचं तुमच्या घर काय मोठायचे त्यांनी बायकांनी पोस्ट देणं म्हणून लुगाराचे पण काय ना म्हणून नाही सगळे असतात हे बसतो नाही बसतो आणि आमची एक झाडमाला ह्या ती एक झाडमाला गाड्यांचे सायडे हाते कातो पाणी माड कापसे कातो पाणी त्या निवडून आले ते सोने ना सोने मग त्यांका बरे मग निवडून आलो हे सतोर आम जाणाय कोण येतात रस्ता कोण येतात पैसे असे लोकांचे दाडा यांका माड नाही असे जेसीबी मान टेम्पल So, अच्छा आणि see after that we have written also to the deputy collector. We have written to the PI also. I told him send your deputy. If you are leave, you come bring. See, there will be pressure. We understand. But let us follow the process. No? आम लागला म्हणता काय लागला म्हणता एक मोठा court order, Baba. It is from the court, no. So what are they talking about? So this is content of court. Our lawyers are already proceeding. Our lawyers are already proceeding with this because we have all the videography. But what did it say? ना त्या आपणाला हे लागना मुठाय. See, it is written, no, South Western Railway versus all this. See how many people are against this. So filed this April 45. So we are not even taking this into cognizance. That a letter has come. They are not pleased of the respecting the courts of the land and kids are. We speak of So it is very this, no. I mean, तुम जाए थिंक करो जाए ना. Follow the process. We are not against you. Follow the process. but this area is very enough, yes. Yeah, I know. Can't bother about No, I'm talking about. आम सांगताय सर No, because of policy, you also have to know. No? You understand? No? We are talking of only legal process only. We are not talking about anything. आती काल से पाइपलाइन फोडल्या. हां? आज तो अख्खो गाव हिंग उदक ना. मग कित करपाचे? आणि तो माग सांगता येईल आणि यश गात होईल पाईपलाईन अरे process. होय त्या एनओसी जाई त्या हे जाय कालसन उदक ना. कालसन उदक ना लोकांक. कितको हे करपाचे? भायर उडत माग ओवस म्हणता Meeting held house or what? हां, बाय राव मरे. कितले किते एक दोन दिवसा रेल्वे बांधले हिंगा. हां? थोडी घरा हमणे आता उठताला पता यायला चढायला लांदी ओढली बोळा जापाची चल तुमने हरे कोण नका ना लोका गव्हर्नमेंट कोण मारली ಹಿಂಗ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ತೆಗೆ ತೆಗೆದು आम्ही आहे ತೆಗೆ ओके सर मध्ये आणि सर पाईपलाईन सारखं पहिली मागे चौपाची पाईपलाईन आम्ही सारखं देऊ पाईपलाईन पहिले सारखं काम स्टार्ट जावं जाय ना सर पहिले सांगताय तुला आता हांव हिंगाचो अल्पाना ही जेसीबी काळे बगर हिंगाची आणि तुम्ही त्या गोवर आणि हांव उपास रावपा हिंगा पाईपलाईन कळलं का हे चलपा ना हिंगा कुछ भी करके जाता है लोगों का झक मारने दो पानी भी नहीं कुछ नहीं पुलिस आम सपोर्ट करपा जाय गांवकरा आम कोणाय घरांक घुसलो नाही भितर गेले येतो आम्ही हॅलो सर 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 ते आमगे सर ते आमगे हे केला सुतार केला आमच्या हेरिंग हा हे करपा दाखोवपा आमगे कितें केला कितें सगलें आमको लेटर हा हिंगा आणि आता आमकां येयल्या सगळ्यांक लोकां येयल्या आणि आता ते येयले म्हणजे पाईपलाईन बी हालो घरा कोण उडयल्या आणि सर गुड मॉर्निंग सर काय आले सर कॅन आय गेट विराट सर नंबर सर डायरेक्ट नंबर ना
आंबोडेला माय सगळे ना. कातरून माड बीन करून हो आमने किती ना आणि म्हणजे काय असं ते मग नोटीस करणार सामान काढ मग काय कितको मग काय करू आपणागे प्रॉपर्टी मोठाय आणि आम उडयतो मोठाय म्हाका धमकी दिताय हांवें म्हणल्यार नोटीस दी हांव काडटा आमगे प्रॉपर्टी म्हाका टायम दी डिमार्केशन केलं झालं हिअरिंग नासता तुम्ही झालं डिमार्केशन केलं की झालं आमगे किती आहे खंयच्या पायपलायन आहा ती केळो आमकां कांय एक डिमांड ना कांय करपाक आयले आनी मोठे मोठे सगळे तांकां करपाक मुगे सगळे मोड गेले माड माड काढ म्हणून होय, माड माड काढलो, मालो आणि आम आमकां आमी वयल्यान थोडे म्हूण सांग तें सांग सारकें सांग चोड वडकाल रड आणि ते सान माडा लागून गोंय ते गेले तितूले सारखे हें घालता सारकें रडोन झाड काट म्हणून गेले हॅलो माड कातरी तेंगे कितें वयता तेंका पयशे मेळ्ळ्या बरो तांकां काम करून पयशे मेळो नाका तेंका हप्तो मेळ्ळ्या बरो तेंका ती जाय लोकांक मोडे आयना थोडे घडे कितेंच तेंगे गांव हे भशेन करून तो भायल्यान वचून दादागिरी केल्या तेय तशें करता आमचे भशेन आम तेंगे गांव गेले आम दवरता आला अशें करून बरें आम कामाक कॉन्ट्रॅक्ट पासून गेलो तेंगे गांव गेले आम दवरता आलोले तेंगे हें जाल्या पुरो लोक मराय ना उराय तेंका काय उसको कुछ लगता नहीं लोग मरो ना झक मारो तुमको कुछ लगता नहीं तुम्हारा काम जाने का उसको काम है हफ्ता मिलने का अभी उसको काम है हमको काम नहीं है प्रोसेस जायनासतना मरे तें काम भितर येवपाक जायना Yeah, that's what आनी I दादागिरी I जायच spoke to ना them. Process कोऱ्या आमी हांव बघून हांव लिगली वयता हांव कितें करपा हांव लॉ ऑफ द लँड आय एम फॉलोईंग आय एम गोईंग एज पर द प्रोसिजर्स लँड एक्विजिशन प्रोसिजर्स आय कन्सल्टेड द टॉप लॉयर्स कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर्स हांव बेश्टे उलयनाय हे केलते न्हू हे दिस इज गोइंग टू बी अ क्रिमिनल कंप्लेन व्हॉट दे हॅव डन आय एम टेलिंग यू You will understand. काय सांगपा म्हणल्यार It is already our lawyers are processing the papers. तुम काढा तुम्ही हे केलते न्हू तुम्ही मारक पडले सगळे चोय मोड या चोय या कितको मोडाय पाय पडलो हिंगा हात डॅमेज जाला पाय आणि काल मामी बरें मनी उडाय नाडो तेंगा ते चोर हेंका धाड्याय सुण्या फालतू कोणते आम्ही करू या काती उडयताय हें घेयल म्हणटा ते खाली हांवें गोगीर घालतले हे आता 20 तारखेरेन दाखयला पयलीं म्हणटाले थिंगसान दाखयता म्हणटाले होय आता हिंगेले त्या म्हणा थिंग पावता ते घेन लायन सारकी हाल म्हणटा थिंग डिमार्केट करतो म्हणटाले तुम कोणा जाय तिसरो ट्रॅक येता म्हणून कोणा कितें काय सांगितला हांव 2020 सन सांगत तुमकां तिसरो ट्रॅक येवपा आहा म्हणून गा कोणा सांगू नये वो बोलता है वो हमारा जगह को किधर बाउंड्री है तुम क्यों बात करते हैं हमको पूछते उसको हो उसको बोला कोई समझता नहीं नाम निकालेगा What is the minimum? What is the minimum of this notice? Any address to South Western Railway? What is the No. This is the same issue. What is the difference? This is the one there. That is not the people function. What is the difference in what? What is the meaning? What is the meaning of this? What is different from this? Huh? What is this? This is not for the title document. This is for the title document. Yes or no? Right. What are we fighting for? This one is where the actual land is. You are. No. It's not different. Okay, I have spoken already. Our letters have gone already, and they said what you are doing is illegal. Who? The authorities. Yeah. Someone because that Yeah. Why have to name the authorities? no not like that sir that nothing personal sir it's a proposal thing only la Yeah. Okay. Yeah. No, you are senior officer. I know. I respect what you are. Don't do like this. See, there are meetings held. No? Why all are unnecessarily creating this trouble? You all are unnecessarily creating trouble in the village. Now you broke this pipeline. Huh? How are they going to have last from yesterday? They don't have water. he is not allowed to interfere What? He is not allowing to water? They are allowing water pipeline from there. in our land only This morning also they came. Why it is not repaired until now? Fix like that, whatever it is, fix like that and keep it. Why it is not repaired until now? Why is not? This I am not allowed. Who told? Who said?
I am not allowed. चलो बैठिए एवढ्या पर्यंत Who said? Who said? హనుమంతు రాజు Who told you not allowed? మీరు రండి నరేంద్ర గారు మీరు మాట్లాడండి వాళ్ళ తరపు నుంచి మీరు రండి మీరు ముందు రండి మీరు చెప్పండి మీరు అలా చేయలేదు కదా क्या बोला आपने? नहीं नहीं we are also not But you have to हिंदी में बोला क्या बोला अलाउ नहीं फोन अलाउ नहीं किया काम करने नहीं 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 what Hey, hey, तुम क्या बोलते हो पहले? बोलो हिंदी में बोलो इधर इधर शिफ्ट करता इधर शिफ्ट करने के लिए एनओसी मांगते हैं ना? क्यों मार्केट लैंड अब तो ये अभी का नहीं है पाइपलाइन वो पहले का पाइपलाइन है अभी का नहीं है वो हाँ? तुम कुछ नहीं करता है हाँ? ये अभी का पाइपलाइन नहीं है ये हमने लोगों का हमारा पाइप एक करने के लिए बोला, एक भी कोई नहीं आता। हाँ? तुम किधर भी आके पाइपलाइन डालता है अभी घर में डालेगा पाइप हाँ बोला रे आप बोला अभी हाँ? आपका घर अपना हमारा सबका घर है वो सबका घर है वो क्यों लगता है तुमको घर किसका है हमारा सारा तुम्हारा गाँव आए तो तुम इसका घर है इसका घर है all these people today are without water. अब पाइपलाइन छोड़ के तुम इधर काम करता है You are understanding this? वो इतना पिता नहीं पानी हमें पिता Then if you understand, you will not speak like that. तुमको क्यों पानी नहीं तो चलता है घर में तुम्हारे घर में पानी नहीं तो चलता है They didn't allow me to sleep here. कल से पानी बंद है तुम्हारा गाँव आएगा तो हाँ? इसका काम स्टार्ट कर सकते 2 दिन पानी जाता है 2 दिन बोला पानी शिफ्ट जाता मत है करो, जैसा है वैसा डाल दी पानी। इधर पाइप है उसमें उधर ही डालने का आगे चला गया। तुम हमारे धदारी के इधर डालता है उधर डाल इसलिए वो उसका जगह कितना गया फिर भी अंदर आता है बोलता है तुम घर में डालता है वो पाइपलाइन बाद में घर पे छोड़ के हम जाएंगे घर में डालता है पाइपलाइन देंगे कहाँ गेले ऐसे मांगितले दुसऱ्या तुम्हारे घर में जाके पाइपलाइन डालो अंदर हमने क्या करने का तुमको आपको मालूम नहीं ये पाइपलाइन इधर क्यों डालने का हाँ, अभी किधर है उधर डालने का फिर तुम क्या बोलता था इधर डाल खाल बोला डिमांड डिमांड अपना ही बात करता है डिमांड है और क्या सब नहीं आपको क्या क्या ये पाइपलाइन है उधर डालने वन बाय वन पाइपलाइन है ना उधर ही डालने फिर वो अभी का पाइपलाइन नहीं है हाँ ओके फिर नेक्स्ट टाइम वही डिमांड है उसका। अभी मेरा डिमांड से बात कर रहा हूँ मैं वन बाय वन तो हो गया ना बस आपको पाइपलाइन उधर लेना चाहिए बस क्लियर है आपको मैं बोल रहा हूँ इधर आने के लिए नोटिस मांगते हैं ना। मेरे को नोटिस मांगता है सामान निकालो करके। सर्वे डिमार्केट करने के Hello? पहले आपको नोटिस दिया इंडिविजुअल पर्सन हु आर द रेजिडेंट इसको हेलो What was given? What was given? नोटिस दिया Notice not. That is for demarcation only. सर यू रिसीव्ड नोटिस Yeah. We know. We Ripu. received notice. We have gone through all the legal process. Okay? यस सर वी आर डूइंग द लीगल ओनली Yeah, you are doing निकालेगा as legal सामान। as per your this, but it is टाइम not. निकाल दियो मैं देवाल निकालेगा मेरे पास पैसा You है will have to तुम्हारा stop आदमी this नहीं work. मांगता है You will have to stop this work. तुम्हारा निकाल के उधर पूरा डैमेज किया उधर। We will not do this. ये क्या बोलते अरे, हैं, there is a option. fencing था, मेरा ऐसा ये था वो डैमेज अभी इसका पैसा कौन देगा? मैं पैसा don't talk about money. No. Please. Don't talk about money. See, you are talking about procedure. They are not following procedure. There is a letter here. Why you all understand what is the meaning of this? Understand now? We are not here to waste our time. Yeah, obviously we are going loss over here on property. See, it is not about this. First, you tackle the issue of procedure. We have to tackle the issue of procedure. We are for law abiding this. We are not here goons. We are here residents of this place. हम अच्छे से गवाह से बात करता है ये करता है करके तुम लोग और ज्यादा फायदा निकालता है Mr. Manish Kumar, yes. What is this? हाँ? ये देखो हिंदी बात कर इंग्लिश तो रेड सकते हैं ना हाँ, डेट दिया ना ये दिन ये लोग सब आने के है उधर हाँ? तो ये क्यों ऐसा करता है लफड़ा है उसके बाद तुम उधर फैसला लिया हो तो अब सबको मानना पड़ेगा और ऑब्जेक्शन है तो ऑब्जेक्शन करने का पड़ेगा इससे पहले तुम क्यों इधर तंग देते अभी कल से पानी नहीं इधर ये परसों से हम लोग को तंग कर रहा है ये पानी इधर घुस के देखो किधर पानी किधर पहुंच गया हाँ? अब ये पूरा ये गांव के लिए पानी नहीं इधर कल से पूरा रात में पानी जाता था यंगे गाँव असून जे बसून केले जाता है आमको ही राहतो आम्ही हे मोळो वातावरण आणि हिंगा आमच्या जाग्याक म्हज्या फाटल्यान हे हो जागो लँड एक्विजिशन प्रोसेस चालू आहा आतां 6 तारखेर आमकां 6 तारखेक लेटर येयल्या सगळ्या लोकांक हिंगा
आनी तेजे दिलां की ते 6 तारखेर 11:30 वरांचेर मीटिंग आसता म्हूण. दिस कम फ्रॉम द कोर्ट. द कोर्ट ऑफ द इन्स्पेक्टर ऑफ सर्वे एंड लँड रिकॉर्ड ऑफ रायट्स मारगांव गोवा. ही लेटर एप्लिकंट कोण साउथ वेस्टर्न रेल्वे आनी हेजे साबार 45 लोकांक ही लेटर येयल्या. हितून पंचायत ऑफ वेलसांव पाली इसोरसिंग आहा, विलेजेस ऑफ वेलसांव, विलेजेस ऑफ पाली आनी साबार दुसऱ्या पंगडाक ते ही लेटर येयल्या. आतां ती लेटर येयलो आसतना हेणी कित्याक हें डिमार्केशन प्रोसेस कंप्लीट जालो ना, कित्याक हांकां डिमांड नोट येवपा जायो. हे सगळे गांवचे लोक तेंगेले लँड एक्विजिशन जाता म्हूण ती मिटींग जाता एक डिमांड लेटर येता. ती डिमांड लेटर येतरीच म्हाजी कबूल जाता की हो जागो कोणाचो. आतां हे प्रोसेस जाचनी फुडें आनी हे लोकांक आयकचनी फुडें हे रेल्वे आनी तेजे कॉन्ट्रॅक्टर RVNL ते कित्याक हिंगा भितर येयले गांवांत. पयर हिंगा एक आंबो आहलोलो हिंगा, हे धोळीचे हिंगा आंबो आहलोलो. तो आंबो तेणें उडयलो म्हूण कितको न्हू तेजे JCB वयर घाल म्हळ्यार तेका कातोल ना, तेका JCB वयर घाल ते कातोल आनी तेज सारको तेज चूर केला. काल येयले ते हिंगा माड उडयलो, ते सकून JCB लायन माड उडयलो अशें करून आनी तेजे चोण तेका सारको तो नाच केला. दिसाक कोता हें राती न्हू दिसाचें. आतां ते पयलीं राती कोण कातून धांवताले म्हळ्यार आज ते दिसाक कोताय. आज तेंका कितें दिसता की तें रेल्वे प्रोटेक्शन फोर्स येयला म्हूण तें लिगल जायना. आमी प्रोसिजरा इश्यू घेता. गोंयचो एक वर्ड वी आर ओन्ली टेकिंग इश्यूज बेस्ड ऑन द प्रोसिजर्स. प्रोसिजर फॉलो करपा जाय. कायदो आमी गोंयच्या कोर्टान केलो ना, हो कायदो गव्हर्मेंटान केला आनी हो कायदो मानपा जायो. आनी आज तेंची आनी एक परिस्थिती जाल्या. काल सावन एक गांवांक हिंगा साबार हिंगा 30-40 घरां आहा. लिडर पेद्रू तो सांगतलो काल तेका कितें जालें तें. झाड मातशें पडलां पूण काल हांव आसोना हिंगा तरी पासून कामा येयल्या. हिंगा आमगे पयर म्हणटो आमगे आंब उडयलो आनी काल आमगे माडूय उडयलो. येयल्या हिंगा चोयल्या सगळे पायपलायन बी फोडलो आहा हिंगाची. पायपलायन उदक वयता घसो करून उदक वयता. पायपलायन फिक्स कर म्हणलें आनी काम तुगे कितें करपा जाय करूया म्हणलें. पायपलायन ते म्हाजो फिक्स केलो ना मुगेली आनी म्हणटाय आयज जाल्यार म्हणटाय एशी मुगे आनी प्रॉपर्टींतल्यान एशी पायपलायन सोडटा म्हणटाय. एश कोण आमळे केश कोण जाता ही हें केलें आनी वयल्या पायपलायन सोडटा एज वता म्हणटाय. हें केश कोन जावपा जाता. हेका लागून आतां आमी सारकी टेन्स्टाप आहाय, बेजार आहाय. हें कितें जालें काय म्हूण सडनली आनी हांवें म्हणलें हिंगसा बंद जाल्यार आख्या वाड्या उदक बंद आतां सगल्या. इवन तो आमगे तुगे नेबर पासून तो सांगतालो तेंका कितू त्रास जाले ते उदका बीन. सर काल सो ती पायपलायन तुटलो आहा आनी तुटलो आसतना ते काम चालू करताय. लोकां पाशेर करताय आनी काम चालू करताय आनी वयल्या इचारले ना म्हणटाय आमगे डिमार्केशन आहा हें आहा आमगे हें आहा. ते कोर्टा एक केस सारकी आमगे जाल्ली ना लिगल कोर्टान वचून. आम कोर्टान 6 तारखेर तारीख दिलो आहा. अजून कोर्टान कांय जालें ना. तुम जबरदस्तीन काम करताय. आनी ते रेल्वे आहाय ते ना आम चालू करेगा जबरदस्तीन करेगा म्हणटा. जबरदस्तीन करता आनी सगळें हांव लायन म्हाका करूं वयता. हांव मागीर तेंका सांगसा हेणें ते घरा तेंका तेणें मागीर आडायलें सांगसा. आयज तें हे JCB आतां हें म्हजो एक स्ट्रक्चर आहा तेंचो तो टॉयलेट ब्लॉक पेद्रू रॉड्रिक्साचो आनी हो तो आज मोडपा येयले JCB घेवन थ्रेटन केले मिन्स जबरदस्ती. नोटीस ना लँड ओनरार तुका तर तुवें तें लँड एक्वायर केलें तें म्हणटा एक्वायर जालें म्हूण. लँड एक्वायर जालें जाल्यार ताका नोटीस येवपा जाय न्हू. ही ओके एज्यूम दॅट ही इज द प्रिवियस ओनर ऑफ द लँड. हे कायदे आहा गांवचे. टुडे द ऑनरेबल साउथ गोवा MP had to make a call to the collector to stop this demolition. हांव लोकांक सांगता कित्याक हे कायदे करपाचे हातूंत आमचे जायते ऑफिशियल्स आहाय ते फाटीं सरता. वी अंडरस्टँड वॉट इज द रिजन. म्हणल्यार तुमी कायदे पाडात. अदरवायज वी वील रिसॉर्ट टू ऑल लिगल प्रोसिजर्स to safeguard the interests of our people.
We are not going against the law. We are only abiding by the law. The South Goa MP, despite his official commitments, took his for the interest of the people of this area, and he made this call to the collector South. I believe and I understand that the South Western Railway will take cognizance of the fact that they have got instructions from the highest authority in this land to stall all demolitions in this area until at least until the 6th of January 2025, where all the residents of this area and the surrounding areas, right up to Consoling, have got notices to attend a court hearing at the DSLR Margaon.